Ja विशेषावलीदलन देवाक दिलवासला Antonio Mascarensis आपल्या वाढदिवसानिमित्त तशी बाबाचा आशीर्वाद मागूया. तसेच आमचेरी बाबाची कृपा करून मागून ह्या बलिदानात पार करूया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सगळ्याचे ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सगळे आसो. या बलिदानात फावदेपरी भाग घेवचे खातीर आमच्या वतस्कंदाची चवकशी करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरी सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या वर्साक भाग्याक सुद्दां चुकवान म्हणे सगळ्या गरीबा आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्ववेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर. प्रार्थ करूया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. मोगाल बापा, पडलेलो संवसार तुजे पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां पवित्र. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. ओसियस प्रबोधाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता. इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवें एफ्रायमाक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातान घेतलीं. तरी हांव तांचो बरो मोस करता म्हूण तांणी पळकूंक ना. काकुतीच्या घरांनी
मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडली. भुरग्याक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगयता तशें हांवें तांकां वेंगयली आनी ओडव घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतता, हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कामता. म्हजो राग हांव तांचेर हाडचो ना. हांव एफ्रायमाचें आनीक निसणटोण करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें हांव एकलोच पवित्र आनीक निसणटोण करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतर हें, देवाचें ओळखता. देव आमचो मोग करता, ताका मोगाचो जबाब असो दिवया. तुज्या मुखामळाचो कोरजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा म्हणुया. तुज्या मुखामळाचो कोरजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायलाचो गवळी तर आयक आमकां. केरुबीन वयर शिनवासय तूं बसून आसाय. तुजें बोड उक्तेपणी दाखय, आमची सोडवण करूंक ये. सबाब तुज्या मुखामळाचो कोरजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दरबारांच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार जावन नदर मार, हे तुजे दाग वेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाग वेलीक बाळगून सांबाळ. जबाब तुज्या मुखामळाचो कोरजोड आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. शिवर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. देवाचें राज लागीं पावलां, जिवीत बदलात आनीक शिवर्तमान मानून घेया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सव्या. जेजून आपल्या सिसाक म्हणे, वचून सर्गीचे राज लागीं पावला अशें परगट करात. वायटाकारांक बरी करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुंकट घेतला, फुंक्या दियात. तुमचे कडेन भांगर, रुपे, तांबे लेगून पोंद्यात आसचे न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बती, वो 2 आंगली, वो वांडो, वो दाडो, कित्याक वावरड्याक आपली जेवण काड फावो. खंयच्या एका नगरान वो गांवांत भितर सरतच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयसरले भायर सरोसर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशी म्हणून ताका नमान करात. आनी त्या घरांत खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार न्हय म्हूण तुमची उतरां आयकोना जायत जाल्यार त्या घरांतले वा नगरांतले भायर सरून तुमच्या पांयाची धूल फापडून उडयात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, त्या नगरा परस सदोम आनी गोमोरा गांवांक झडटेच्या दिसा ओदीक दिलाय मेळटली.
जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने वखाणली तुका क्रिस्ता. भयणी दोनूय वाचपांनी पयल्या वाचपान आनी शुभ वर्तमानात देवाच्या मोगाची ताची काकलुतीची खबर आमकां मेळटा. देव आपले पोरचेचो मोग करता. पोरसां आपले पूत धुवो जाल्ले परी तांचो तो मोग करता. मोगान तांचो सांबाळ करता. तांची कांय दया काकलूत दाखयता. पयल्या वाचपान आमी पळयलें जाल्यार इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्टांतलो भायर काडलो. इजिप्टांत कितें आसलें इजिप्टाची खबर तर आमी जाणा. पोरसां देवाचेर आड गेली, पातोक केले, कुड्या देवांक बसली, देखून ती निर्वाशी गेली इजिप्टांत. देवाच्या मोगा आड गेली. तरी आसतना हो देव मोगान तांकां परतून हाडटा. तांची कांय दया दाखयता. आपली ओळख तांकां दिता. पूण ती पोरसां देवाचो मोग आनी ताची ओळख ती ओळखून घेनात. पूण फाटीं जाल्यार ताजे ती पिळटात. ताका आपल्या जिवितांतलो काडून उडयतात. तरी आसतना देव हे पोरचेचेर रागार जायना. देव मनीस न्हय, तो देव दयाळ तो देवाची काकलूत तो दाखोळ करता. तो सदांच भोगसूंक तयार. म्हणटच आमची जावन एकल्याची जबाबदारी आमचे वायटोपे जिवीत सोडून दिवन ताच्या मोगान ताचे वेंगेन परतून वचून आसूंक जाय आमी तयार. ताका ओळखून ताचे उतर आमच्या जिवितांत पाडून ताच्या उपदेशा प्रमाणे जिवीत जिवन शांतीन नितीन मोगान जिवन आमी तयार आसूंक जाय. आमचो जबाब दिवया. आनी शुभ वर्तमानांत आमी कितें पळयता जेजू आपल्या शिसान पाठयता. बरेपण शिपडावन देवाचें राज लागीं पावलां. राज लागीं पावलां. त्या राजान भितर सरून ताचो मोग अनुभवून हाच मोगाचो अनुभव दिवन आपल्या शिसान पाठयता. ताका फुंक्या दिता. कितें फुंके घेतलेले जाय ताणें. देवाची काकलूत, ताचो मोग, ताची दया, देवाचो अनुभव फुंक्या मेळ्ळलो ताका. तांणी पडयल्ले जेजू वचून ह्या विस्मिता करता, देंवचार काडटा, पिडा रोग बरो करता, मेल्ल्यांक जिवन करता. हो अनुभव तांकां फुंक्या मेळ्ळलो. दुसऱ्या उतरांनी देवाचो मोग तांच्यांनी अनुभवलो. लागीं तावन जेजूचो पाटलाव ताणें केल्लो. देवाच्या राजाक लागीं आशिल्लो आनी हेच देवाचें राज लागीं पावलां म्हण दाखोवन तो आपल्या शिसान पाठयता. फुंक्या दिवंक उणो करता. फुंक्या घेतला, फुंक्या दियात. फुंक्या घेतलोले ते वाटून शांती, मोग, दया, काकलूत, पिडा रोग बरो करूंक, मोग वांटूंक, मेल्ल्यांक जिवन करूंक, देंवचार काडूंक हे फुंक्या तांणी घेतलेले आनी हे पोरशेक वांटून तांकां पाठयले. भयणी बाबांनो, ही शांती, ही खुशालकाय आमकां संस्कारांनी मेळटा. अदीक करून कुंसाराच्या संस्कारांत आमकां भोगसणें मेळटा तेन्ना ही शांती, खुशालकाय भितरली आमकां मेळटा. ह्या संस्काराचो आमी कितलो फोड काडपाक जाय. ह्या संस्कारान उदेशी ताची शांती अनुभव आमी कितली प्रयत्न करता जाय. तो मोगान म्हाका वेग वयता, आपल्याच्या हातान धरून म्हाका ओडून हाडटा.
म्हाका शिकवण दिता, म्हाका तो शांती दिता. ती शांती ह्या संस्काराचो उपयोग करून आमी कितलो प्रयत्न केला काय. घोडयेक हांवें म्हणा आसतलें केन्ना केन्नाय म्हाका पातोक आसा, हांवें पातोक केलो, हांव बागेवनूच. अशें घोडयेक म्हजे जिवीक जाला जाय. देवाक ओळखूचे सुवातेर ओळखूंक विसरला आनी म्हज्या जिवितांत शांती अनुभवचे सुवातेर हांवें शांती दुसऱ्या वस्तूंनी, सोदल्या संवसारी वस्तूंनी, ही थोड्याच खेळान नाच जाता तसली शांती हो मोग सोदूंक हांव भोंवलो. पूण सुमी दिता ती शांती ह्या संस्कारा उद्देशी ती घेवंक हांव चुकला. भयणी भावांनो, ह्या संस्काराचो दर एक संस्कारा उद्देशी देव आपली काकलो, दया, मोग दाखयता, फुंक्या दिता. हे फुंक्या दिता ते ओळखून ताचे आसले ह्या संस्कारान अनुभवूंक आमी चुकल्या. तर भयणी भावांनो, ह्या बलिदानान भाग घेतना ताची मोग, ताची शांती, ताची कृपा आमी अनुभवूंक संस्कारा उद्देशी, ताच्या उतरा उद्देशी उदीक करून कुटुंब्यांनी ह्या दिसांनी आमी आसतना तशें उतर वाचून नियाळून जिवीत उतरां प्रमाणे ताच्या जियोवन ताची शांती, ताची खुशालकाय अनुभवूंक आमी प्रयत्न करूं. गोडशेचें तशें बरी जेजू आपल्या बापाच्या उतरा प्रमाणे जियोवन शांती, खुशालकाय अनुभवली आनी तीच जेजून आमकां वाटली. आनी तो मोग आमचे दाय मांडला बापाचो आपल्याकूच म्हणून तो जेजू ह्या वेदीचेर राजी जालो. तर ताका शेवून ताणेंच हाडलेली शांती आमच्या जिवितान अनुभवूंक आत्मीक वाटेन आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानान मागुया. म्हज्या भयणी भावांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सत्पदविदान दिवपाक मानता तसलें सामन म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्यान मेळ्ळी आमच्या नाट्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्फूर्त मानून घेवं. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सफळ कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं, तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्वराक उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देणवा आसूया. आमी करून पावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा, सत्पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका देवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनवत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो
पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार बरे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमची खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोस मरण सुचलें आनी मरणाचेर सैत व्हरून पुनर्जीवनपण उडापे केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र परसा तुका चडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका ताड्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नामी एका कथा जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून किदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेसू क्रिस्ताची ओड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश व्हरून सुसुकवेची आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिलो आसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमची बासी समोर तुजी. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कांच घेतली. तुका नव्यान दिलवासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराची हेर पातकाची बोगसणी म्हणजे तुमची बस आनी सगळ्याच म्हज्या बस ती वारू दिली. हे म्हज्या उडासा करात. बाबार्थाचो गोठ परगोटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोया. संवसाराच्या सर्वंडरा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बाबा, फिलिप नेरी आमच्या दोवडी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका आपली मनान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यार ते आमच्या भावा भयणीची ताकद कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पयर जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समोर उमतल्यांची आनी कोविड-19 ते पिडेंत कश्टवतल्या भावा भयणांची दया करूं म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, बागेन जुजे तिचो पोती, बागेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर, बागेन टाग्नेस, बागेन फ्रांसीस शावियन, बागेन जुजे वाजा सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Gesù orfei, ya Gesù sanata, ya Gesù Dai, पवित्र आत्म्याच्या एकपण, सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंतर आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासना.
जेजून शिकवलेले प्रार्थना म्हणटाना ताचो मोग अणभवून ताच्या मोगाचेर आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां रोस आनी आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोरस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अपेक्षता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय, सर आखातांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूताक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्रच्या बाबडतेचेर दीस घाल आनी तुजे खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेता आनी राजभर चलयताय सासणाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पापातले आमची कातूक कर. देवाचे शरीर संसाराचे पापातले आमची कातूक कर. देवाचे शरीर संसाराचे पापातले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराची पाप काटती. ह्या शिलेच्या जेवणाक पापयल्यान ती सगळी सुभागी. म्हाका पूण तुजे काज म्हाका भलायकी. मोगाळाचे सूख तूं भोव पवित्र संस्कारांत अचीर आसाय म्हूण हांव सोप मानता. सगळ्या वस्तू भोवन हांव म्हजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान लेगून आशिता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत लेगूंक शकता. म्हणटच आत्मीक वाटेन करीत म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण बाबरकान समजून हांव तुका उलयता आनी आत्मोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावन ते दीस म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. बापा, येद्या वरत्या लेण्यांनी तुवें आमकां भरलें. सासणाच्या जिविताची दिनी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सर पोतवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचुनियात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. सर पोतवेदारा आनी काकुसरा देवा, तुजी आख्खे रोसणेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवालायेन आयकून घे. ही हांवची सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतर काळ येवं. हे पिडेक लागून दगदगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक
पावती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सशणी येता. ही पिढीचेर अभ्यास करतलेल्या विज्ञान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचीच्या बरेपणा खातीर पावती पावलां मारून तुजी जाणवाई उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Arga tuka somia, arga tuka dunia, arga tuka adaya nisasna. Tuven makarot loy tu somokuncha, tuven makapos loy tu jitakri kurcha, tuven makavit loy sasna suka paucha, turi makafavonoi somia favonoi, turi makafavonoi somia favonoi. Arga tuka somia, arga tuka dunia, arga tuka anisasna. आमचो सुमी आमचो धनी ह्या वेळार उड्या रुपान आमचे मदीं हाजीर आसा. तो जावन आसा मोगाची सूर. ताचे तावन मोग व्हांवता. ह्या मोगाक उड्या रुपान हाजीर आसलेल्या जेजू, तो जावन आसा मोग ह्या सुमयाक सगळे सादेपणान खालतीकायेन आमची मान लागून ताका नमस्कार करुया. आमच्या सुमयान आमकां मोगान रुचल्यान आनी आमची भितर आपली जायती देणी रोखल्यात. ही
देणी आमकां ताणें फुक्या दिल्यात. आनी ही देणी वापरून आपले राज बांदूंक आमकां आपयल्यात. वेगवेगळी देणी जावं मोगान सेवा करची, वाजोवची, गावची, नाचचे, खेळचे, बरें बरोवचें, आनी आदी ही वापरून ताचे राज बांदून फुंक्या दुसऱ्या खातीर वापरून ताणें आमकां आपयल्यात. कित्याक ताणेंच ती आमकां फुक्या दिल्यात. आनी आमची तायबो दाखयली. तशेंच आमकांय बावतिस्मा दिशी ताणें आपयली. आपल्याची मोगाची भुरगीं केली, उद्दुवो केली आनी आमकां पाठयल्यात बावतिस्मा दिशी. आपल्याच मिसावान भागीदार जावंक, पर्वादीक ताळो उबारूंक, दुसऱ्यांक ताची खबर परगटूंक, याज्ञीक कसो कॉमन प्रिस्टूड म्हणटा तातूंत भागीदार जावन दुसऱ्यांची आशिर्वाद घालूंक, आशिर्वादा विशीं शांतीचो आशिर्वाद, नेतीचो आशिर्वाद दिवंक. राजा कसो सेवा करूंक, मोग दाखोवंक आपयल्यात. भगिनी बाबांनो, आमकां दिल्ल्या देणी वापरून दुसऱ्यांक दयाळ दाखोवंक, दुसऱ्या उतरांनी ताकाच कवायती दिवंक. कित्याक तो मोग आनी बेलाचो मोग करून आमी ताचे गोवाय जावंक आमकां आपयल्यात. आमी तयार आसा काय आमकांच विचार करुया. आमकां फुक्या दिल्ल्या देणी आमी कित्याक वापरल्यात? सेल्फिश मोटीव वापरल्यान, म्हाकाच वयर काडून वापरल्यान काय फुक्या मेळिल्ली देणी वो म्हजेच उदार पसंद करूंक, दुडू करूंक हांवें ती देणी वापरल्यान काय? वो हांवें ही देणी वापरल्यान फुक्या मेळिल्ली दुसऱ्याक सकला उडोवंक, दुसऱ्याचो मान खाला उडोवंक, दुसऱ्याक किकोन करूंक हांवें ती वापरल्यान काय? समयान दिल्यान आमकां फुक्या एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वापरूंक. कित्याक देवाचें राज लागीं पावला. देवाच्या राज्यांत शांती आसा, खुशालकाय आसा, नीत आसा, दया आसा. आनी हीच शांती, दया, नीत हाडून आमकां जोडयल्या ताणेंच पाठयल्या.
असं येता आमचो जबाब सुम्याक दिवया. आमची देणी दुसऱ्या खातीर वापरप म्हळ्यार म्हाका बरी मागण्या उद्देशी देवाच्या संबंधान जीव गुण दिला. हो गुण वापरून आतां आमी मागणी करुया, दुसऱ्या खातीर मागुया. ह्या पिढीन पोसतल्या बाबा भयणी खातीर मागुया. तांकां आमी बापाक उबारुया. तांच्या जिवितांत आयिल्ले कोश्ट उणे करून मागुया. तशेंच जायते विज्ञानी लोकांच्या जिवितांत पिढे उदेशी आयिल्ल्या कोश्टांक उणें करून वाचून सोदून काडटात. तांकां गिन्यान बापाची व्हड शक्ती आनी तांचे आशिर्वाद मागुया. आमकां जण एकल्याक मागुया. ह्या पिढीक फुडो करूंक आमकां जण एकल्याक नेम आनी कायदे आसा ते कायदे पाळून आमच्या आनी बेल्याच्या जिवाक मान दिवंक शिकून आमकां कृपा मागुया. आमच्या सरकारा खातीर मागुया. तांणी बरे ते नेम कायदे काडून मीच आपल्याचेच चिंतूंक पूण बरची बरें पडटा तें करूंक शिकून तांची मनां उजवाडाय म्हूण ह्या सणया लागीं खतखत्यान मागुया. आमची मागणी बापाक उबारल्यात. ह्या मागणेचेर ताचो आशिर्वाद मागुया. ती शांती पावून आमकां फायद्याक पडटा जाल्यार ती मेळूं म्हूण ताचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. आशिर्वादा उद्देशी आमकां ताची शांती गावता, मोग मेळटा, खुशालकाय मेळटा, जिवाक समाधान जाता. रोस आशिर्वाद आमचे जण एकल्याचेर खालतीकायेन सादेपणांत मागुया. संस्कारांतल्या व्हडक्या सस्तकी नमन करता. सोडून दिवनातल्यो रिती सेवा नवो दवरता. सैपाचे विशय आमचे घुसपोटा गोटा मुखा तिरवाडू आमचो बाबा. सैवर्ते विशय दिना प्रेतीच्या बापाक आमच्या सैती बोन पुताक ताच्या मुरगोटो करचा तोना वंदुया वाखाणुया उपसल्या ताचे मतलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या संस्कार कोण खाते पोणा मान दिवया सासना सासना.
प्रार्थूया. देवा, एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां कुश्टा मरणाचो उगडास घडून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताची पवित्र गुडाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामान आसतना तुजे सरमणेचो फळ बगूंक आमकां फावो कर. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन.